125 metric tons according to the last of the 1 lakh Darbandada Kondi Darbandada consisting 3 stacks ना 125 तेंच्यांनी घेतलेलो ओके ताज्या उपरांत जो आसा पळय न्ही एक्सेस क्वांटिटी ओवर तांकां जो दिला आतां which is then 80,000 metric. Approval for the Goa rules of admission of the postgraduate degree course of the Goa University at a Goa Medical College. The OBC हितूंतल्यान post graduation degree courses दिवपा जाय आसले ते. डॉक्टर पोनराज हांकां कन्सल्टंट म्हणून आमी परत रिअपॉइंटमेंट केला रिटायर्ड जाल्ले न्यूरोसर्जन एका वर्सा खातीर रिस्टोरेशन ऑफ द 2 junior सिव्हिल इंजिनियर इन द हावजिंग बोर्ड ताजे 2 पोस्ट हे केले ते रिस्टोर केला परत एकदा क्रिएशन ऑफ द 23 पोस्ट इन द वेरियस कॅटेगरी इन द गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्ड. No, it is a permanent post in the Goa Rehabilitation. No. The Goa Rehabilitation Board is a separate entity. Autonomous body. Execution of the memorandum of undertaking with the Instap Synergy Private Limited, providing the earned wages, access, and a salary for the pension in advance facilities to the government employees and the pension of the government of Goa. सगळे fast track करपा खातीर this agency had appointed. इट इज अ लिडिंग हे तो म्हणजे तांचे जे इम्प्लिमेंटींग हे जो आहा पळय न्ही तुका तेजो हे सांगतालो सद्या डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स पळयतात. थ्री मंथ सॅलरी इट इज फास्ट ट्रॅक करपा खातीर इन शॉर्ट केल्लें आसा. इट इज फ्लेक्सिबल लायन क्रेडिट एक्सेस इन एनी टायम ड्युरींग द मंथ एंड द एम्प्लॉई एंड पेन्शनर्स कॅन ड्रॉ फ्रॉम देयर अर्न्ड सॅलरी फ्रॉम द मंथली पेन्शन बेसीस एलिजिबल फॉर डेफिनेट इन द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. सो ओके थँक्यू. पळय हांव आयच्या कॅबिनेटान माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें अभिनंदन जालें. 3 राज्यांचेर एनडीएचें सरकार आयिल्लें आसा. दोनूय कडेन शपथविधीक हांव आसामूय वचपाचो आसा आनी वेस्ट बेंगालूय वचपाचो आसा. टेंटेटिवली 9 तारखेक वेस्ट बेंगालचे आसा आनी टेंटेटिवली 12 तारीख प्रपोज्ड डेट तेंची. ओके दोनूय अशा पद्दतीची दहशत खरें म्हणजे इलेक्शनाच्या उपरांत जावपाक जायना. वेस्ट बेंगाल सारकेल्या राज्यांनी ही सातत्यात जायत येता. म्हाका दिसता भारत देश हो लोकशाही फॉलो करपी देश आसा त्या खातीर इलेक्शनाच्या उपरांत लोकशायेन दिल्लो कौल हो मान्य करून सगळ्या राष्ट्रीय पक्षांनी बी आनी रिजनल पार्टीनी बी एक्ट जावप गरजेचें आसा. शेवटी लोकांचें मत हें सगळ्यात सर्वमत आसता. हांवें परत एकदां सांगलां म्हणजे नवीन कॅसिनो येवचो ना म्हणून. थँक्यू. सोद कोणी कितें काडलां आमकां कितें ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें